श्रीदेव तळ्याकार आयज जी 10 जाणांची जी पुजा आसा ती पुजा चिंच आनी देवूस भटवाडी हेंची 10 जाणांची पुजा, सत्यनारायण महापुजा, ती शिवरात्रेच्या आदी 15-20 दीस पयलीं जाता. पूण सद्या ह्या वर्सा इलेक्शनाचो काळ आसलो, त्या खातीर आयज संपन्न जाली. दोनूय तडीचे ह्या भटवाडचे दोनूय तडीचे लोक मेळोन ही 10 जाणांची पुजा करता आनी देवा कडेन एक सांगणें करता की ह्या वाठारांत, म्हणजे ह्या दोनूय तडीच्या लोकांक बरी समृद्धी, बरें आयुश्य, आरोग्य मेळचें आनी एकजुटीन सगळे जाण रावचे म्हणून देव तळ्याकारा कडेन सांगणें करता. दोनूय तोडीचे लोक जे नागरीक आसा ते ह्या जे पुजेक आहा ते सहभागी जाता आनी ही बऱ्या रितीन आनी बरी साजरी केली वयता. 4-5 वर्सासून ही बऱ्या रितीन पुजा जाता, जेणे करून आमचे जे भुरगे आसा ह्या दोनूय तडीचे बरे वावुरता, भितूर एक एक आयडियाज करता आनी त्या मेळोन आतां सगल्यांचो विचार एकी कडेन जावन ही पुजेचे साजरे केले जाता. आयज सकाळच्यान, म्हणजे कालच्यान आमी ह्या पुजेची तयारी करता आनी आयज दनपारां जो ह्या पुजेचो येजमान सतीश राजाराम किनळकर हेंच्या हस्ते आयज पुजा जाली आनी दनपारां 2:30 वाजून 31 मिनटांनी पुजेक स्टार्ट जाले. मागीर 5 मेरेन, 5 महाप्रसाद चालू जालो, तो 11 11:30 मेरेन महाप्रसाद चालूच उरता आनी हजरांनी जे भावीक आसा, ह्या देवाचे जे भावीक आसा ते येवन हांगा पुजेचो जो महाप्रसाद आहा तो ग्रहण करता. म्हणटाले आमी ते आतां अशें भव्य एक मंदीर जाल्लें आसा, जेणे करून भायल्या गांवांचे जे नागरीक आसा ते खरोखरच म्हणटा, तुमी ह्या गांवान हें मंदीर उबारून खरोखरच एक बरी बरें केल्लें आसा आनी जेणे करून आमकां खूब जाणांनी हातभार लायल्लो आसा. आयज आमी आहा मयम लेक ह्या ठिकाणाचेर. सबंद मयेकरांची श्रद्धास्थान देव तळ्याकार. आयज ह्या देवाचो वर्धापन दिन आहा आनी समस्त मयेकार हो वर्धापन दिन मोठ्या दबाज्यान मनयता. आयज आमी सकाळच्यान पळयता वेगवेगळ्या कार्यक्रमानुसार हो वर्धापन दिन आसा हो साजरो जाता. सकाळी हांगासर सत्यनारायण महापुजा जाली. त्याच्या नंतर समस्त गांवांतल्या लोकांनी भजनाचो कार्यक्रम, अशे वेगवेगळ्या कार्यक्रमानुसार आयज हो वर्धापन दिन हांगासर साजरो जाता. पंढरीच्या पांडुरंगा हरी विठ्ठला, हाक दिली मी तुला गाव पांडुरंगा. पंढरीचा पांडुरंगा हरी विठ्ठला, हाक दिली मी तुला गाव पांडुरंगा. पहिला नमन, पहिला नमन, पहिला नमन गणपतीला. पहिला नमन, पहिला नमन, पहिला नमन गणपतीला. पांडुरंगा मध्ये पडला चंद्रभागा, हरे वाजित आनंद झाला. अरे वा. किती आनंद झाला, वा वा, किती आनंद झाला. आनंदी आनंद मानाला, चल जाऊ मायाच्या गावाला. आनंदी आनंद मानाला, चल जाऊ मायाच्या गावाला.